नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचें परत एकदां सगळ्यांचें स्वागत. इश्टानो, विश्वजीत राणे म्हणजे TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे लोकांक धमके दिता की 45,000 लोकांक हाडपाचे आनी आंदोलकांक बूथ शिकोवपाची. पूण केसी मात आंदोलकांचेर पडटा. सरकाराचो सगळो अजब कारभार. सरकाराक ह्या बद्दल कितें म्हणप आनी सरकार हें जें वर्तन आसा सरकाराचें तें नेमकें कितें, ताका नांव कितें दिवप असो प्रश्न सद्या उपस्थित जाता. आंदोलन करप हो लोकशायेन दिल्लो नागरिकांक एक मोठो हक्क, अधिकार. आंदोलनांतल्यानच हो देश स्वतंत्र जालो. आंदोलनांतल्यान गोंयांत BJP सत्तेर आयलो. BJPन कितलींशींच आंदोलनां केलीं. BJPन कितलेशेच मोर्चा काडले, घेराव घातले. BJPचेर लाठीचार्ज जाले. BJPचेर कितल्यो तरी केसी त्या टायमार फायल जाल्यो आनी प्रत्येक वेळा BJPन आरोप केल्ले की खंय तरी ही दडपशाही चल्ल्या. केसी घालून आमचो आवाज दडपूपाचो सरकार त्या वेळाचे प्रयत्न करता आनी अशे बरेचशे BJPन आपली त्या टायमार हो राग त्या सरकारांचेर व्यक्त केल्लो. पूण आयज नेमकें कितें चल्लां? आज BJPच लोकांचेर केसी घालपाक लागल्या. म्हणजे BJP सरकारच आतां सद्या लोकांचेर केसी घालपाक लागल्या आनी 1, 2 आनी 3 न्ही, 1,500 लोकांचेर BJPन समन्स 1,500 लोकांक समन्स धाडल्या. आनी समन्स कसले तर TCP मंत्री विश्वजीत राणे हाच्या घराचेर मोर्चा काडलो आनी दरम्यानच्या काळांत जे एक 8 दिसांचें आंदोलन जालें, त्या आंदोलनाच्या काळांत जे जे लोक सहभागी जाल्ले, मोर्चांत सहभागी जाल्ले आनी जे फुडें आशिल्ले, अग्रेसर आशिल्ले, तांचेर ह्यो केसी सगळ्यो. आनी 1,500 हो आंकडो आनी ही नांवां सरकारान खंयच्यान मेळयल्या हेंय आमकां कळपाक कोणाक मार्ग ना. पण सरकार हें आक्रमक आपूण आसा अशें दाखोवपाचो एक केविलवाणो प्रयत्न करता अशें ह्या सगळ्या घडामोडींतल्यान आतां दिसपाक लागलां. सरकार केसी केन्ना घालता? आंदोलकांचेर सरकार केसी केन्ना घालता? जेन्ना सरकार धसको घेता. आंदोलकांचो धसको, आंदोलनाचो धसको आनी आंदोलक आनी आक्रमक जायत काय, आनी इश्यूज घेत काय, आंदोलक सरकाराक अडचणींत हाडत काय, हो तो भंय. पण जेन्ना राज्यांत इतले प्रश्न आसा, इतल्यो समस्या निर्माण जाल्या, इतले तरेच्यो कटकटी राज्यांत सद्या आसा, आंदोलन ना जावपाक सारकें कसलेंच आतां सद्या कारण उरूना. आंदोलन हें जातलेंच आनी आंदोलनां जातलीं. आतां चिमलाचें आंदोलन सोंपता म्हणल्यार शिरदोनचें आंदोलन सुरू जालें. शिरदोनचें आंदोलन सोंपता म्हणल्यार ते सायडीन कारापूर सरवणचें आंदोलन सुरू जालें. गोंयांत खंय ना खंय लोक उठ्ठा आनी सरकाराच्या विरोधान आवाज करपाक लागता. सरकार कितल्या लोकांचेर केसी फायल करतले आनी कितल्या लोकांक समन्स धाडटले. शिरदोनच्या ह्या पयरच्या मोर्चाच्या वेळार जेन्ना लोक चाल करून गेले विश्वजीत राणे यांच्या घराचेर, तेन्ना सगळ्यांक, खुबश्या जाणांक म्हणजे सरकारांत आशिल्ल्या लोकांक खूब राग आयलो त्या गजालीचो की मंत्र्याच्या बंगल्याचेर चाल करून वता म्हणजे कितें, मंत्र्याच्या घराचेर थेट ताच्या कंपाउंडा मेरेन धडक मारली म्हणजे कितें, हें कोण समजता स्वताक. सो आमी ओगी जर बसले जाल्यार आमकां अशेंच छळटले आनी अशेंच पेट्टले. ते परस हांकां कायद्याचो बडगो दाखोवन हांकां घुस्पावन दवरप हो एक बरो उपाय आसा अशें कदाचित तांकां दिसलें आसतलें. विश्वजीत राणेच्या बंगल्याचेर धडक मारल्या उपरांत भारतीय जनता पक्षाच्या विधिमंडळ गटाची बैठक जाली. तातूंत मुख्यमंत्री आशिल्लो, सगळे मंत्री आशिल्ले, आमदार आशिल्ले आनी तातूंत खुबश्या जाणांनी मुख्यमंत्र्याक विचारलें तूं ओगी कित्याक रावता, हें आतां चड जावपाक लागलां. आनी खुबश्या जाणांक एक राग आशिल्लो की लोक आतां आमकां प्रश्न कशे विचारता, लोक आमकां कशे प्रश्न विचारपाक शकता, लोक आमच्या घरा मेरेन मोर्चे घेवन कशे येवपाक शकता, अशें बरेंच कितें. बाबूश मोन्सेरातान आपलो राग व्यक्त केलो, तातूंत राजेश फळदेसायान आपलो राग व्यक्त केलो, बाकी सुभाष फळदेसायान आपलो राग व्यक्त केलो आनी सगळेच आपापले परीन राग व्यक्त करता आनी हे आंदोलक जे आसा तांकां बूथ शिकोवपाकच जाय अशी मागणी ते सगळे करता आनी त्या दिसाय केली.
आणि मुख्यमंत्र्याक जेन्ना सगळ्यांनीच घेरलो ह्या विशया वयल्यान तेन्ना मुख्यमंत्र्याचोय नाइलाज जालो असो दिसता एकूण ताच्या उलोवण्या वयल्यान आनी ताचो बदललेलो ताचो जो हें आसा तो होरा ताचो एकूण ताचें जें वर्तन जें बदललें दिसता की आपुणूय आक्रमक जाला अशें मुख्यमंत्र्याक ते दिसा दाखोवपाचो यत्न केलो. पूण शेवटाक आसप आनी दाखप हातूंत जमीन आनी आसमानाचो फरक आसता. आंदोलनां चिड्डून आंदोलनां केन्नाच दबून वचना आनी ती बंद जायना. जितली दामता तितली आंदोलनां उफाळून येता हो नियम आसा. खंयचीय गजाल जेन्ना दामपाचो प्रयत्न जाता तेन्ना ती आनी नेटान वयर येता हो सर्वसाधारण नियम. तो आंदोलनाकूय ताका अपवाद ना. म्हणजे जितले सरकार आंदोलकांक दामपाचो यत्न करतले भिवोवपाचो यत्न करतले तितलेच आंदोलनकर्ते हे आनी नेटान फुडें येतले आनी सरकाराच्या विरोधान आवाज उठोवपाक लागतले. इश्टानो, फुडें वचचे पयलीं एक म्हत्वाची सुचोवणी. आमी न्यूज गोवा चॅनल हो गोंया आनी गोंयकारां खातीर सुरू केल्लो. ताका तुमी दिल्लो मोग हो खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. आतां खंय तरी आमकां आर्थीक दृश्ट्या स्थिर जावपाची गरज आयल्या. तुमच्या मदतीची गरज आसा. आमी एक जॉयंट बटन तुमकां थंय सकयल दिलां. ताचे 3 ऑप्शनां आसा. तातूंतलें एक खंयचें ऑप्शन जें तुमकां जाय तें तुमी क्लिक करा आनी ह्या चॅनलाक तुमी मदत करा. तशेंच तुमचो मोग आनी तुमचो आशिर्वाद हो असोच फुडें कायम उरतलो अशी आस्त बाळगून आमी चॅनलाचें काम ह्या फुडें इतल्याच विश्वासान व्हरतले हें तुमकां उतर दिता. कारापूर सरवणच्या वेळार ज्या तरेन स्वप्नेश शेर्लेकाराक आपोवन पुलिसांनी मागीर ज्या 2 दिसां ताची जी चवकशी केली ताका बसोवन दवरलो आनी ज्या तरेन एकूण म्हणजे बुध शिकोवपाचो जो एक हें आशिल्लो सरकाराचो एक ताची पद्दत ती कोणाकूच आवडूना. लोक बिचोले मेरेन ते दिसा पावले. स्वप्नेश शेर्लेकाराक लोकांनी फूल पाठिंबो दिलो आनी गरज पडली जाल्यार अख्खे गोंयचे लोकांक आमी बिचोले थंय हाडटले पुलीस स्टेशनाचेर अशी धमकी लोकांनी शेवटाक दिली. आनी खंय तरी सरकाराचें लक्षान आयलें की हें आतां थांबिल्लें बरें. हें जर चड वाडपाक लागलें जाल्यार हें म्हारग पडटलें. विश्वजीत राणे प्रकरणांत ज्या लोकांचेर केसी फायल जाल्या किंवा ज्या लोकांक समन्स धाडल्या ते बाबतींतय अशेंच कितें तरी जावपाची शक्यता आतां दिसता. आतां 1,500 लोकांक जेन्ना समन्स धाडले ते धाडले पणजी पुलीस स्टेशनान. पूण तांची जी चवकशी आसा किंवा तांकां जी हजर रावपाक सांगल्या ती 2-4 पुलीस स्टेशनां तांणी हें केल्या निवडल्या भितरलीं. तातूंत गोवा वेल्लाचें पुलीस स्टेशन आसा. आम आदमी पार्टीचो पयलींचो लिडर आनी आतां जो सक्रीय आसा काँग्रेसच्या ह्याचेर मंचाचेर तो एडवोकेट अमीत पालेकर ताणें आरोप केला की ही लोकांची छळणूक आसा. लोकांक सतोवपाचो हो यत्न आसा आनी सरकारान हें इमिडिएट तात्काळ थांबोवपाक जाय. ना जाल्यार लोकांक जेल बरो सारकें आंदोलन परत एकदां सुरू करचें पडटलें आनी सरकाराक जेल पावचें ना आनी सरकाराक तांकां अटक करून खंय दवरप असो प्रश्न सरकारा मुखार निर्माण जातलो. आमदार विरेश बोरकार सांतांद्रेचो तांणी आंदोलन सुरू केल्लें. ताणें त्या शिरदोनाच्या प्रकल्पाच्या विरोधांतलें आंदोलन सुरू केल्या उपरांत फुडें ताणें 7 ते 8 दिसान सरकाराक आपल्या एक दिमी मारपाक लायली. सरकाराक ताणें गुडघ्याचेर वाकयलें आनी सरकाराक ताणें जाम केलें. सरकाराक हें आंदोलन आतां भायर वता अशें जेन्ना दिसपाक लागलें की सरकाराच्या कंट्रोलाच्या भायर वचपाक अशें दिसपाक लागलें ताजें पॉलिटिकल रिपरकशन सरकाराक दिसपाक लागलें तेन्ना सरकारान तडजोडी सुरू केल्यो. मुख्यमंत्री आयले, मागीर स्पिकर येवन ताका पळोवन गेले, बाकीचे कोण कोण आसा तेय पळोवन गेले. कलेक्टरांनी ताका विनंती केली की तूं आतां तें आंदोलन फाटीं घे, आमी एडमियन्सांत दवरता. जे आमी डिसिजनां घेतल्या त्यो सगळ्यो फायली आमी आडावन दवरता, आमी फुडें वचना तेन्ना तूं फाटीं घे. आनी विरेश बोरकारान ते दिसा रातचे तडकाफडकी आपलें उपोशण फाटीं घेतलें. आतां उपोशण फाटीं घेतल्या उपरांत खरें म्हणल्यार लोकांचेर केसी घालपाचो प्रश्नूच येनाशिल्लो. तरी सुद्दां सरकारान लोकांचेर केसी घातल्यो. आतां विरेश बोरकार कितें करतलो असो प्रश्न आतां निर्माण जाला. कारण विरेश बोरकाराचेरय केस आसा. मागीर मनोज परबाचेर केस आसा जो
ठेवलेच तरी गोवन्साचो सुप्रिमो आसा म्हणजे प्रमुख आसा ताजेरय केसी आसा, अजय खोलकाराचेर केसी आसा, विरोधी पक्ष नेतो इरियो आलेमाचेर केसी आसा, केस घातल्या म्हणजे ताका समन्स धाडल्या. आनी बाकीचे कार्लोस फरेरा, बाकीचे एल्टन डिकोस्टा, मागीर जॉन सिल्वा आनी अशे सगळ्यांक हें गेल्या. तातूंत सबील वळवयकार आसा आनी खुबशे जाण आसा जांकां ह्या सगळ्या हातूंत वाल्मिकी नायक आसा, रेगना कुंकळकार आसा, सपनेश शेल्लेकर आसा, चिराग नायक आसा, रामा काणकोणकर आसा, अशा सगळ्यांक हे समन्स गेल्या. आतां सरकार नेमकें कितें सादोवपाक सोदता? एक तर लोकांक दाखोवपाक सोदता आमी स्ट्रॉंग आसा, आमी गरज पडली जाल्यार आंदोलकारांचेर आमी मोठी कडक कारवाई करपाक शकता असो मॅसेज दिवपाचो हो सरकाराचो यत्न सो दिसता. प्रत्यक्षान आंदोलनकर्त्यांचें सरकार कितेंच करपाक शकलो ना, पण आंदोलन चालूच उरलें. आनी त्या दिसाचे पर्टिक्युलर जे मंत्र्याच्या बंगल्याचेर जो मोर्चा गेला ते दिसा लोकांनी कसलेच तरेची मस्ती करूं नाशिल्ली. तातूंत तोडफोड ना, तातूंत वायलन्स ना आनी तातूंत कसल्याच तरेची एक अप्रिय अशी घटना जाका आमी म्हणटा अनुचित घटना, तशी एकय घटना त्या सगळ्या आंदोलनाच्या दरम्यान नाशिल्ली. तरी सुद्दां मंत्र्याच्या बंगल्याचेर लोकांनी धडक दिली हे एका कारणा खातीर, इगो दुखावला खुबश्या जाणांचो. आनी ताका लागून सरकारांतल्या बऱ्याचशा जाणांक आतां ते खंय तरी ते पचना की लोक मंत्र्याच्या दारा मेरेन पावतले आनी बाकीच्या मंत्र्याच्या दारा मेरेन पावचे न्ही, कदाचित तो विचार सरकाराचो आसतलो. आनी इतल्याशाच लोकांक आतां सरकारान समन्स धाडल्या आनी मुख्यमंत्र्यान पयलींच जाहीर केलें आमी एकट्याक सुद्दां सोडचे ना म्हणून. सोडूं नाका, पण लोक ओगीर रावतले काय कितें? अदरवायजय इलेक्शनाचे वर्स आसा, फक्त 8 ते 10 म्हयने उरल्या आनी तातूंत जर अशे तरेचे सरकाराचें जर वर्तन जर आसा जाल्यार सरकारान विचार करपाक जाय इलेक्शनाच्या तोंडार विरोधकांक कितलेशेच विशय मेळटले आनी ते सरकाराच्या हिताचे अजिबात ना. कारण जेन्ना BJPचेर केसी पडटाल्यो कांय वर्सां पयलीं, तेन्ना त्यो केसी मागीर कश्यो फाटीं घेतल्या BJPच्या काळांत त्यो सगळ्यांनी पळयल्या. ह्यो केसी पॉलिटिकल आसा हेंय लोकांक खबर आसा. सॅक्शनां सगळीं गंभीर तरेची सॅक्शनां लायल्या. आतां ह्या बाबतींत मुख्यमंत्र्याचे सल्लागार कोण हें कळपाक मात मार्ग ना. जर ते मॅच्युअर्ड आसा जाल्यार असले सल्ले मुख्यमंत्र्याक ते केन्नाच दिवचे ना. आनी ज्या तरेन हे समन्स धाडल्या किंवा केसी फायल करपा खातीर जे यत्न सुरू जाल्या ते सल्लागार चड करून इमॅच्युअरच लोक आसूं शकता. पण राजकीय मॅच्युरिटी आशिल्ले लोक अशे तरेन सर्वसामान्य जनतेक आंगार घेवपाचो विचार केन्नाच करना. आंदोलनां काल जातालीं, आंदोलनां आज जाता आनी आंदोलनां फाल्यांय जातलीं. कारण लोकशायेन जेन्ना एखादी गजाल मान्य जायना तेन्ना लोक आपली प्रतिक्रिया दिता आसतना आंदोलनाय करता. पयरचे सुद्दां जे आंदोलन जे शिरदोनाच्या बाबतींत जालें तें सुद्दां आंदोलन लोकांच्या प्रतिक्रियेंतल्यान जालां. आपलो गांव उद्ध्वस्त जातलो, आपलो गांव सोंपतलो, आमचें अस्तित्व सगळें सोंपतलें ह्या कारणां खातीर लोक उबे रावले आनी तातूंतल्यान आंदोलन उबें रावलें. आतां खंय जे फाल्यां पयर जे भागां सुद्दां जे जालां कारापूर सरवणाक जे लोक वचून ताणें सरपंचाक जाब विचारली, थंय सुद्दां ते सपनेश शेल्डेकराचे चुकीच्या पद्दतीनूच केसी जाल्यात. हे प्रूव जाले. ताणें व्हिडियो सादर केले पुलिसांक आनी सांगलें तूं सांग ज्या घराच्या पासून आपूण सादारण 15 ते 20 मिटरांचेर उबो आशिल्लो त्या घरांत कोण आसा तेंय आपणाक दिश्टी पडनाशिल्लें. आपूण थंय गेलोच ना. त्या प्रॉपर्टीन जेन्ना गेल्लो त्या लोकांचे आनी आमचें उलोवणें सुद्दां जावना. फक्त आमकां ताणें भितर वचपाक दिलें आनी आमी कोणाक धमकी दिली, कोणाचो विनयभंग केलो किंवा कोणाक आमी मारपाक खातीर आमी थंय गेल्ले असो ताणें पुलिसांक प्रश्न विचारलो. पुलिसां कडेन ताचें कांयच उत्तर नाशिल्लें. पुलिसांनी आपले तरेन एक क्वेशनर तयार केलो, तातूंत ताचो स्टेटमेंट रेकॉर्ड केलो. आज जावना आतां परत फाल्यां यो अशें पुलिसांची एक सांगणें आशिल्लें. परत फाल्यां रेकॉर्ड केलो म्हणजे दाखोवपाक की सपनेश शेल्लेकाराक आमी सामके प्रश्नाचो भडिमार करून ताका जाम केलो. पूण सपनेश शेल्लेकार हो अजिबात जाम जावनाशिल्लो. त्या उपरांत ताणें आमच्या चॅनलाक हांगा येवन आमच्या ऑफिसान येवन ताणें इंटरव्यू दिल्लो. आमकां तरी तो खूब रिलॅक्स दिसतालो. ताचें म्हणणें अशें ह्यो केसी आनी ह्यो सगळ्यो बाकीच्यो गजाली ह्यो कळटा, लोकांकूय खबर आसा ह्यो केसी कश्यो पडटात ह्यो. सो आपणाक कित्याक गडबडून वचपाचो गरज आसा
किंवा आपूण कित्याक डिस्टर्ब जावं, आपूण रिलॅक्स आसा अशें ताचें म्हणणें आशिल्लें. सो आंदोलनकर्ते जर रिलॅक्स आसा जाल्यार सरकार तातूंतल्यान कितें साध्य करता? फक्त सतावणुकीचो एक जो आनंद आसता तितलोच आनंद सरकार घेता काय कितें? काय तातूंतल्यान कितें रिजल्टूय मेळप शक्य आसा? रिजल्ट हो अशा केसींच्या बाबतींत केन्नाच मेळना. आनी ह्यो केसी ह्यो राजकीय केसी आसा आनी ह्यो पयलेच वेळा अश्यो केसी पडटा अशें ना. प्रत्येक सरकार एक सावधगिरीचो उपाय म्हणून आंदोलकांचेर एक नियंत्रण दवरपा खातीर, दबाव दवरपा खातीर ह्यो केसी घालता हें सगळ्यांक खबर आसा. हें सरकार ताका अपवाद ना, हें प्रमोद सावंत सरकारान सिद्ध केलां. लोक आनी बेजार जाल्या, आंदोलनकर्ते आनी बेजार जाले. जेन्ना आनी एखादें आंदोलन आतां परत पेट्टलें किंवा तें वाडटलें तेन्ना लोक परत त्या आंदोलनांत भाग घेवपाक तयार आसतले. कारण सरकाराची एकूण जो तांचें वागणें आसा तें आतां लोकांक कळना. सरकार मेरिटाचेर कितेंच करून एक बाबा इश्यू रिजॉल्व करपा खातीर जें कितें करपाक जाय सुरवातीक तें कांयच करना. चिंबलचें आंदोलन 1.5 म्हयनो चल्ल्या उपरांत खंय तरी सरकारान तें फाटीं घेवपा खातीर सगळे मागीर उपाय योजना केली. आपले कांय निर्णय फाटल्यान घेतले, ते पयलीं घेवप शक्य आशिल्लें. पूण ताका 1.5 म्हयनो सरकारान लायलो. लोकांक हालोवन पळयता सरकार, पूण आतांच्या जमान्यांत लोक हालपाची शक्यता नासता. कारण लोकांकय कायदे कानून बरे तरेन कळटा. जो तो आपली केस बरे तरेन फायट करपाक शकता. केन्ना केन्ना एडवोकेटा मार्फत, केन्ना केन्ना स्वताय आपली केस आर्ग्यू करपाक शकता. अशी आयज सादारण सर्वसामान्य लोकांची एक आज मनस्थिती आसा. लोक पूर्ण तयारीन आसा, तांची मानसीक तयारी आसा, ते मानसीक दृश्ट्या स्ट्रॉंग आसा. केसी घालून जर ते चिड्डून वतले किंवा ते आपल्या उद्दिश्टा पासून पयस वतले अशें जर सरकाराक दिसता जाल्यार तें शक्य जातलें अशें दिसना. एकूण हो जो 1,500 लोकांक जे आज समन्स गेल्या आज काल पयर, त्या समन्स ताचो फक्त लोकांक थोडो त्रास जातलो पुलीस स्टेशनार वचपाचो आनी स्टेटमेंट रेकॉर्ड करपाचो. ताच्या पलीकडेन जे त्रास आसा ते पुलिसांकूच चड आसा. कारण इतले 1,500 लोकांक तांकां आतां 3-4 पुलीस स्टेशनां एंटरटेन करची पडटलीं. आनी थंय जो स्टाफ आसा तो फक्त हे कामाकच तांकां वापरचो पडटलो. तांकां आपलें नियमीत काम करपाक मेळचें ना. सरकार ह्यो पुलीस डिपार्टमेंटा खातीर ह्यो कटकटी सगळ्यो वाडोवन दवरता अशें दिसता. इश्टानो, ह्या आंदोलना उपरांत ज्यो पडिल्ल्यो सरकारान धाडले समन्स लोकांक, त्या संबंदान लोकांचें मत अतिशय एक तीव्र आसा. एक मत वायट जालां सरकाराच्या एकूण ताच्या भुमिके बद्दल, ताचो टेम्परामेंटा बद्दल. आनी लोक आपले परीन रिएक्टीव जावपाक लागल्या. आमी आमचे परीन आमचीं मतां हांगा म्हणपाचो यत्न केलो. आमी हांगा थारता. आमी मांडिल्ले विचार जर योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमचीं मतां कमेंट बॉक्सान मांडात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.